Hello and welcome to Ingoa News. Let's have look on quick news update. The Kurchurain market has plunged into a state of neglect, exacerbating health concerns as municipal authorities fail to clear mounting waste, resulting in a pervasive stench and unsanitary conditions. Both vendors and customers, particularly fish sellers, are encountering significant obstacles in navigating the market due to the overwhelming filth. The situation underscores a pressing need for immediate municipal intervention to restore cleanliness and hygiene standards in the area. सारे मार्केट धुयेत ना आम्ही मार्केट धुतात एक तर आमकां टॉयलेट ना एक तर मार्केटात घाणी पडल्या मार्केट पयलीं मुन्सिपालिटी निवळ करी तेन्ना मार्केट सारकें हाडलें आतां मार्केट 2-3 धुता तेय बी सारकें दवरना आनी आतां तर सारकेंच धुयना ते व्हरता ते डेलीकून ते क्लीन कांय करना अशें आसा ते म्हणल्यार तुमकां जाय ते उडया म्हणटात खंय म्हूण उडयतले आमी किडी पडल्या सामकी किडी पडल्या घाणी येता लोक कोण येना नाका धरून रावता मार्केटा परिस्थिती मार्केटात घाणी पडल्या सामक्यो पयलीं मार्केट 3-4 दीस धुताले आनी आतां तर कितले दीस जाले मार्केट धुयेत ना आमी मार्केट धुतात एक तर आमकां टॉयलेट ना एक तर मार्केटात घाणी पडल्या मार्केट पयलीं मुन्सिपालिटी निवळ करी तेन्ना मार्केट सारकें हाडलें आतां मार्केट 2-3 धुता तेय बी सारकें दवरना आनी आतां तर सारकेंच धुयना आतां कोणा टेंडर दिलां कितें दिलें तें आमकां खबर ना आनी दुसरें म्हणल्यार सांगपा म्हणल्यार लोक हांगा घाणी म्हूण लोक येवन परतून वयता एक मनीस मार्केटार रावना पळय कशें आहा तें आतां कितें पयर आमी सांगलें बाबा पिंटी ना जाल्यार आनी फाल्यां पिंटीन उबें केल्लें कितें रे मार्केट बिकेट केन्ना तो आसलें तेन्ना चेअरपर्सन कितें पूण आतां तेका आमी सांगून तो बाबा धाडटाच कितें पूण ही परिस्थिती घाण पळय लोक येवपाक आतां तयार ना पयलीं मार्केटान लोक कमी आनी तितून भितर ही परिस्थिती कितें करपाची सांगप कोणाक म्हणून सांगप हेका सांगल्यार तो तेका सांग म्हणटा तो हेका सांगल्यार तो तेका सांग म्हणटा कोणा नांव घेवपाची ही परिस्थिती अशी आहा दुसरें आमी पळयता की भितर सगळें चेकअप जाल्लें आसा एक तेन्ना सांगलें तांकां पळय अशें दवरनाकात कितें अशें तें दवरल्यार चेकअप जातालें ना हे न्यू स्टायल म्हणपाक लागलें न्यू स्टायल पळय अशें जालें पयलीं मरे रेबो बिबो कसो बोल्लो तर लोकांनी मागीर कशें चलपाचें कितें दिसता मुन्सिपालिटी कितें सांगपाक सोदता न्हू आतां मुन्सिपालिटी सांगपाक मार्केट ती आमगे कांयच मागणी ना आहा तशें मार्केट आहा तशें बरें आहा कितें मार्केटाची परिस्थिती पळया कशी जाली ती तें तर निवळ दवरूंक जाय न्हू कोणाक टेंडर दिलं तेणे तर येवन तें करूंक जाय न्हू सगळें ना कशें जावपाचें हे पळय घाणी वासान लोक कशें विकता वास कितले चालू आसा आतां वास मारता वास एक दीस निवळ केले जाल्यार 4 दीस अशें पडटा कळ्ळें न्ही नाजाल्यार तूं पळय न्हू कशें भरले कडेन रेबो बिबो सगळो हे जे आतां तुमगे कोंबड्याचें हें आसा पळय तें व्हरना कोण व्हरना ना कोण व्हरना ते आतां ते पाका आसा पळय न्हू ते व्हरना फक्त तेंचे आठवडे व्हरता ते आतां 2 आठवडे जाले तेंच्यांनी व्हेलना पयर एक दीस जालें एक दीस येवन घेवन गेले ते आनी आतां तांकां सांगलें जाल्यार तेंकां हेका सांग तेका सांग वयल्यार आमी डेली तेंकां सोपो दिता 170 रुपया दिता ते व्हरता ते डेलीकून ते क्लीन कांय करना अशें आसा ते म्हणल्यार तुमकां जाय ते उडया म्हणटात खंय म्हूण उडयतले आमी किडी पडल्या सामकी किडी पडल्या घाणी येता लोक कोण येना नाका धरून रावता हांगा आनी आमची कशें म्हूण करपाचें आमी खंय म्हूण उडयतले ते आमी विचारल्यार सांगल्यार ते तुमकां जाय ते उडया म्हणटा ते आठवडी घेवन वयतात ते पाका तशें दवरले मागीर आमी खंय म्हूण उडयपाचें लोकांक सगळ्याक त्रास जातले खंय उडयत जाल्यार लोक आमकां गाळी मारतले खंय म्हूण उडोवप मातशें तेंच्यांनी येवन मातशें करपाक पयशे व्हरपाक व्हरता एटलीस्ट ते निवळ तरी करून दवरतात मातशें तेंच्यांनी करपाचें कितें तें नमस्कार आमी कुडचड्याच्या मार्केटात आसा नुस्त्याचें मार्केट जर म्हणलें जाल्यार हांगा लोक जे आसा ग्राहक आसा ते नुस्तें घेवपाक येता पूण सद्या जर परिस्थिती जर पळयत जाल्यार हांगा सगळं दुर्गंधी म्हळ्यार घाण जी आसा आनी जे आमी हे कोंबडी मारता तेंगे जर पाको पळयत जाल्यार तांकां किडी पडलेले आसा आनी ह्या दुर्गंधी भितर ह्या वासा भितर जे कस्टमर येतात जे नुस्तें व्हरपाक तांकां कितें दिसता की खंय तर नुस्तें खंय तरी पेटी जाला म्हणून नुस्तें घेत नासतना वयता म्हणटकीर हांगा जे वेवसायीक आसा जे नुस्तेकार आसा तेंचे खंय तरी हांगा एक मोठे संकट येयल्लें आसा हांगा मार्केट जें आसा तुमी पळयत जाल्यार क्लीन केल्ली ना जेन्ना मुन्सिपालिटी जेन्ना मार्केट हें करताले तेन्ना क्लीन आसतालें आतां कोणाक टेंडर दिला आनी हे 4-5 दिसांचे जो कचरो आसा तो हांगाच पडलेलो आसा कोणूच व्हरना
किडी पडलेले आसा अशा परिस्थिती ह्या लोकांनी कितें करप नुस्तें सोडून वचप काय कितें आतां मागीर सायडींच्यान जर पळयत जाल्यार सगळो रस्त्यांनी हे नुस्त्याचो वेवसाय चल्लेलो आसा आनी जे नुस्तेकार जे पारंपारीक नुस्तेकार जे गोंयचे नुस्तेकार जे आसा अनेक वर्सां आपलो बिझनेस करताले त्या नुस्तेकाराक खंय तरी हांगा फटको पडलो आसा ह्या मार्केटाक मागीर हेजें सोल्युशन कोणी करप म्युन्सिपालिटी न्हिदलं काय कितें असो एक प्रश्न जो आसा तो निर्माण जाता हांगा शेड जरी घातली जाल्यार हांगा क्लीन जे करपाचें क्लीन करपाचें काम जायना हांगा कोण जर ग्राहक येयलो जाल्यार हांगा हळशीक पळोवनूच परत वयता कारण तांकां नुस्तें जरी बरें जालें जाल्यार ते वास जो आसा तो वास पळोवन गेल्ले कारणान नुस्तेकाराक फटका आसा म्हणजे जाता तितले बेगीन जे आसा हें मार्केट निवळ करचें जे किडी पडलेले जी पाकां आसा ती पाकां सुद्दां काडून व्हरपाचें जे टेंडर घेतला जो सोपो कलेक्शन करतात त्या मनशाचें काम आसा कारण तांकां सांगलें वयता की तुमी पाकां व्हरोन खंय उडया पूण तशें जायना जर कुडचडे मार्केट किंवा कुडचडे शहर जर निवळ दवरतले जाल्यार ही परिस्थिती येवपाक शकना ताका लागून जाता तितले बेगीन मार्केट हें जें आसा नुस्त्याचें मार्केट आसा तें क्लीन करचें प्रत्येक नुस्तेकाराचो तो डिमांड आसा इन गोवा ती उदय देकर कुडचडे